The second phase of four-lane bridge at Hodar-Korchere is nearing completion. The bridge is expected to be thrown open for public use by next month, informed former PWD Minister and Korchere MLA Nilesh Kabral. One lane of the bridge was open for traffic last year in June. The bridge is built using latest technology by installing the prefabricated spans with tout pillar in between and a separate footpath along the bridge at an estimated cost of 20 crore rupees. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. प्रयत्न करता सीएमाकूय सांगला की इलेक्शना पयलीं जे कोड लागपाचो आमचे सेंट्रल इलेक्शनाचो तेजे पयलीं उद्घाटनाचे दीस थारावन आमी ते उद्घाटन करतले आनी उद्घाटन करता तेन्ना एक विशय हा की बरे भशेन व्हडलें उद्घाटन जावपाक जाय. फाटले फाटी आमी फक्त चलून आमी एक ब्रिज ओपन केलो की लोकांक दिवपाक सुविधा, पूण हो विशय खूब वर्सांचो आशिल्लो. तुमकांय सगळ्या पत्रकार भावांक खबर आहा खूब एक्सिडेंट जाताले ते, आनी आज आमी हे फुडाकार घेवन सीएमान करून आमी आज हे आमी कंप्लीट करता. सो म्हाका दिसता एक म्हज्या अंदाजान एक 4-5 दिसांनी हे बिफोर 28th ऑफ दीस मंथ हो काबार जावपाक जाय आनी फर्स्ट वीक ऑफ मार्चाक आमी हो इनॉग्रेशन दवरपाचो सुवाळो दवरलेलो आसा तकलेन. सो जशें जाता तशें कंप्लीट हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करून म्हाका इनॉग्रेशनूय आमी हो ब्रीज लोकां खातीर कुडचड्या खातीर लोकां खातीर आमी हो डेडिकेट करतले 4-lane ब्रीज. आनी तेजे फुडें आमचे खुबशीं कामां आमी पायपलायनीन जेन्ना हांव PWD मिनिस्टर आशिल्लो ती घेतल्या. सो तशी सीएमा कडेन फाटल्यान लावन वगडरूय इश्यू करता आनी आमचे वायडनींग जे आसा जे आमी पळयलां की फाटीं आमी एक्वायर केल्ले रस्ते गव्हर्मेंटान एक्वायर केल्ले बिफोर सर्वे आनी ताका ब्लॉक सर्वे म्हणटाले. सो कोणें लक्ष दिवूं नासलें इतले वर्सां. जेन्ना हांव PWD मिनिस्टर जालें तें म्हाका कळ्ळें की हे खुबशे रस्ते एक्वायर केल्ले आहा, म्युटेशन पार्टिशन करूं ना. सो तेजे खातीर हांव आतां डेडिकेटली हांव आतां एवरी मंथ मिटींग घेवन हे म्युटेशन आनी पार्टिशन करून घेता रस्ते, सो दॅट आमचे फुडले जे रस्ते आसा वायड जातले. आमी पळयलां की थोडे कडेन रस्ते जे 16, 17, 18 मिटर रस्ते एक्विशन केल्ले 1970s बी आनी ते पार्टिशन म्युटेशन करूं ना. सो हे सगळे ह्या दिसांनी अपडेशन चालू आहा आनी हे करून मागीर आमी जे 4-laning करपाक जाय, जे एक्वायर केल्ले न्यू एक्विशन न्ही, जे एक्वायर केल्ले ताका कशें 4-lane करूंक मेळटा बरें सिस्टमॅटीक करूंक. कित्याक आमी पळयलां की गोंयभर खुबशे एक्सिडेंट जाता आनी हे जाता तेन्ना एकूच विशय आहा की बरे रस्ते आसपाक जाय. सो आमच्या मतदारसंघात हे बरे रस्ते आसचे एटलिस्ट मेन रोड्स विथ द डिवायडर हेजे खातीर हांव लक्ष घालून होडार ब्रिजूय बेगिना बेगीन कंप्लीट करपाचो आमी ट्रान्सपोर्ट सुरळीत जातलो. एक जे आसा ब्लॉक जे पडटाले ते बऱ्या पडटले लोकांक, कनेक्टिविटी वाडटली. सेकंड कितें आसा सर, हांगा सिवरेजीचें काम चलता आनी मोठ्या प्रमाणांत हांगा खोदकामचो ताचो प्रॉब्लेम जाता. हेजेर तुमचें लक्ष कशें आसतलें? आमी कशें प्रत्येक फाटी वचून जेन्ना कोण आमकां कंप्लेन दिता किंवा आमकां दिसता आमी सांगतात ताका, पूण हांगा जालें की ते कॉन्ट्रॅक्टर खूब जाल्ले कारणान एक फाटी तो हें आपल्या एरिया पडना तो आपल्या एरिया पडना आनी आपल्या वयलें काम नाकारता. पूण तरी आसतना ताचो मेन आसता हांव फोन करून सांगताच प्रत्येक कडेन. मातशें थोड्यांक दिसता मातशें त्रास जाल्या लोकांक हें दिसता पळयलें जाल्यार. जो हॉडर ब्रिज आसा तो ताजी सेकंड फेज कंप्लीट जावपाक लागला. काही एक म्हयन्या भितर ताजें इनॉग्रेशन सुद्दां जातलें. अशें जे खुबशे आमचे प्रोजेक्ट आसा ते चालना लागलेले आसात आनी एक बरें दिसता. आतां सांगपाचें म्हळ्यार एक मातसो एक प्रॉब्लेम जाला लोकां खातीर की सिवरेजीचें जें काम आसा तें काम जोरान चालू आसा आनी डिगींग करतात आनी काम चालू आसा, पण थोड्यो गोश्टी मातशें टायम कंप्लीट जावपाक प्रोजेक्ट टायम लागतलो. आनी आमदार परत लोकांक सांगत आसा की तुमी मातशें सोंसचें म्हणून, आनी तो कंप्लीट जाले नंतर हे रस्ते बिस्ते सगळे आमचे हॉटमिक्स जातले आनी बरें जातलें. तेन्ना हो सिवरेज प्लांट जाता सिवरेजी खाली आमच्याच बऱ्या खातीर आसा. आमकां ही तळमळ मातशी सोंशीच पडटली. कित्याक आज सिवरेज जर जायत जाल्यार आमच्यो बायो बियो ज्यो आसात त्यो पोल्युटेड जायनासतल्यो आनी एक स्वच्छ अशें आमचे कुडचडे उरतले. अशें म्हणटा की भाजप सरकारा गोंयांत भितर न्हय डेव्हलपमेंटाची कामां जाल्ली आसा. आतां डेव्हलपमेंटाची कामां कोण करता? हितूंत भितर हुशार मंत्री आसतले किंवा हुशार आमदार आसा तेच करपाक शकता. हेजें ताजें उदाहरण जें आसा तें आसा कुडचडे मतदारसंघा भितर. कुडचडे मतदारसंघाक एक हुशार आमदार एक हुशार मंत्री हेजे पयलीं मेळ्ळो तो जालो माजी मंत्री PWD. आनीक आतां जो आमदार जो आसा निलेश काब्राल हेज्या हितूंतल्यान आयज खंय तरी तेजे स्वप्नांतल्यान साकारलेले अशी अनेक डेव्हलपमेंटाची कामां ही कुडचड्यार पळोवपाक मेळटा. आपल्याक ताकदीचेर आनी आपल्या शक्ती शैलीचेर आनीक खंय तरी लोकांच्या विश्वासाक पात्र ठरून परत 3दा आमदार जाल्लो असो निलेश काब्राल मंत्री जालो. आनी तेजे नंतर कामाची जी हे जाली चालना कामाक मेळ्ळी कुडचडे मतदारसंघाक ती पयल्यार खरोखरच स्तुतीलायक आसा. कारण रस्त्याच्या संदर्भांत पळयत किंवा पुलाच्या संदर्भांत पळयत जाल्यार ही कामां मोठ्या प्रमाणात हांगा जाल्ली दिसता. आतां सिवरेजी खातीर रस्ते खोदले गेले आनी ताका लागून लोकांक अपघाताक हांगा खंय तरी सामोरा वयची पडटा. पूण आतां सिवरेजीचें कामूय
बीन पूर्ण जावपाक गेले हेजी बेजबाबदार जी आसा ती कंत्राटदारांची आसा. हांगा आमदाराक दोश दिवन कांय फायदो ना अशेंय म्हटलें आसा अनेकांनी. हांगा पळयता आमी होडर ब्रीज जो आसा तो होडर ब्रीज हांगा पयलीं कंजेक्शन जातालें, ओल्ड ब्रीज आसलो आनी ताका लागून मोठ्या प्रमाणात ह्या पुलाचे एक्सिडेंट बी जाताले कारण 2 गाडी ज्यो आसा त्यो सुटनासल्यो. जेन्ना PWD मिनिस्टर जेन्ना निलेश काब्राल जाले तेन्ना तेणी फर्स्ट जे आसा प्रिफरन्स ते ह्या पुलाक दिले आनी हांगा डबल पूल बांदपाची तेणी हांगा हाती घेतली आनी ती संकल्पना तेजी पूर्ण जाल्ली आसा. एक फेसीचें उद्घाटन ऑलरेडी जाल्लें आसा. सेकेंड फेज जी आसा ती हांगा कंप्लीट जावपाक येयल्ली आसा. आतां आमी तेजे कडेन डिस्कस केला ह्या फेसीचें उद्घाटन केन्ना तेणी इन गोवाक सांगलें आसा स्पेशली की ह्या पुलाचें 1 म्हयन्याक भितर उद्घाटन जातलें. कारण एक आसा लोकसभेचें इलेक्शन लागीं आसा आनी हे लोकसभेच्या इलेक्शना खातीर केन्नाय कोड लागपाक शकता. हो कोड लागचे पयलीं हें काम हें उद्घाटन जावपाक जाय कारण लोकांक सोय ही करपा खातीर हो ब्रीज बांदला अशेंय तेणी म्हटलेलें आसा. बाकीच्या हॉस्पिटलाचें हेजे पयलीं उद्घाटन जाल्लें आसा. म्युनिसिपालिटी हांगा अस्तित्वाक येयल्ली आसा. तशेंच जो अनेक वर्सांचो रखडलेलो असो बस स्टँड हो तेणी पूर्ण करपाचे हातीन घेतले आसा. स्विमींग पूल आसतलो किंवा बाकीचे मिनी थिएटर आसतले अशें हे डेव्हलपमेंट हे कुडचड्यार येता. म्हणजे कुडचडे मतदारसंघ खंय तरी कांयच परिपूर्ण असो जायत वयता. म्हणजे हें जावपाक कारण आसा निलेश काब्राल. हांगा आमदाराची ताकद, आमदाराची शक्ती आनी आमदाराची खंय तरी आपलें हांगा अस्तित्व हें निलेश काब्रालच्या आमदारकींतल्यान दिसून येता. म्हणजे हो जेन्ना ब्रीज दोनी ब्रीज जेन्ना हांगा ओपन जातले तेन्ना होडर आमी म्हणटा की मडगांवच्यान जेन्ना कुडचड्यार येता किंवा कुडचड्या वयल्यान मडगांव वयता तेन्ना लोकांक हांगा कंजेक्शन जावपाना किंवा लोकांक हांगा त्रास जावपाना किंवा अपघाताक हांगा खंय तरी आमंत्रण दिवपाचें हांगा ठरचें ना. कारण हो जेन्ना पूल जातलो तेन्ना हांगा सोयिस्कर अशें हांगा रितसर अशें आमी हांगा ड्रायवींग हें जातलें अशेंय तेणी म्हटलेलें आसा. इन गोवा खातीर उदय देईकर, कुडचडे.